सगळ्यांना नमस्कार आणि येवकार. एक नवी घडणूक कालच मडगावचो, केवळ मडगावचो न्ही तर संपूर्ण गोंयचो सुप्रसिद्ध गुलाल उत्सव काल जाला आणि आज त्या गुलालात रंगून एक नवी रंगवण हांगा आमी तुमच्या मुखार घेवन आयलात. फातोर्डा फॉरवर्ड आणि मॉडेल मडगाव दोन दिग्गज गोंयचे फुडारी विजय बाब सरदेसाय, दिगंबर बाब कामत आणि त्याच बरोबर कुडचडीचो आमदार बाब आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स आज खासा तुमच्या मुखार आयलात. एक एकवटान मडगाव शार मुखार व्हरपा खातीर एक नवें रूप गोंयकारां मुखार घेवन येवपा खातीर आज ही प्रेस कॉन्फरन्स मॉडेल मडगाव आणि फातोर्डा फॉरवर्ड ह्या अलायन्साची मुखार फॉरवर्ड व्हरपाची. हांव मागता ताणी मुखारली सुत्रां हातांत घेवन. या प्रेस कॉन्फरन्साक हांव तुमच्या सगळ्यांचें स्वागत करता. म्हजे बरोबर आसा जो फातोर्डेचो आमदार बाब विजय सरदेसाय, कुडचडेचो आमदार बाब रेजिनाल्ड आनी सगळे कावन्सिलर्स, एक्स कावन्सिलर्स आसा, थोडे एक्स चेअरपर्सन आसा जे ह्या खेपेक कॅन्डिडेट म्हणून खूब जाणांनी फायल केल्ले आसा आनी कितलेय जाणांनी आमच्या ह्या पॅनलाचेर नॉमिनेशन्स फायल केल्ले आसा. ते सगळे कॅन्डिडेट्स हांगा बशिल्ले आसा. 2015 नगरपालिकेच्यो निवडणुको जाल्यो. त्या वेळाचेर फातोर्डा फॉरवर्ड आनी मॉडेल मडगाव एकठांय येवन अंडरस्टँडींग करून आमी तेन्ना मडगाव सिवीक अलायन्स म्हणून एंटिटी तयार केली आणि ताज्या अंडर आमी इलेक्शन्स फायट केली. टुडे द सेम मॉडेल इज बींग रिपीटेड इन दिस इयर्स इलेक्शन 2021. आज गोंयांत 5 नगरपालिकेच्यो निवडणुको जातात. हातूंत एक मडगांवची नगरपालिका आसा आनी सेम मॉडेल जो आमी 2015 केल्लो, सेम मॉडेल वी आर डुईंग अगेन हियर वीथ फातोर्डा फॉरवर्ड, मॉडेल मडगाव and in association with all the 3 MLAs of these 3 places. एक ध्येय आसा की मडगाव शहर हातूंत सुदारणा जावची. ह्या मडगाव शहरांत कुडचडेचे बाब रेजिनाल्डाचे वाड पडटात आनी हावसिंग बोर्ड हो अत्यंत म्हत्वाचो जी एरिया आसा ती मडगाव नगरपालिकेक येता आनी म्हणून तिगांनी आमी ठरयलें let us come together with a view that BJP's candidates should be defeated. BJP चे एक पॅनल आहा ताका डिफीट करपा खातीर सगळे जाण एकठांय येवन एकचारान हें इलेक्शन लडोवया आनी तातूंतल्यान लोकांकय एक कॉन्फिडन्स येतलें की एक सगळे जाण एक जावन काम करतात. आज राज्यांत जें वातावरण आहा तें वातावरण तुमी सगळ्यांनी पळयलां. कितें वातावरण आसा, कशे पद्दतीन चल्लां. म्हणजे आता काल हांव पळयतालो मोटर व्हेकल्साचे नोटिफिकेशन ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान काल इशू केलां आनी तातूंत म्हटलां की 16 तारखेच्यान म्हणजे 16 एप्रिलाच्यान तें नोटिफिकेशन लागू जाता. रोखडो दुसरे मिनिस्टर सांगता तें नोटिफिकेशन 1 मेच्यान लागू जाता. कितें चल्लां म्हणटा तें कळना. रस्त्याचें कंडिशन कितें आसा, हांगाच्यान पणजे वता जाल्यार परिस्थिती कितें आसा, रस्त्याचेर गाडयांची लायन खंय पावता, कोणाचो पांय पोस कोणाक ना, कितले रस्ते डॅमेज जाल्ले आसा काय ना आनी तांचे जर फायन्स पळय जाल्यार अशी परिस्थिती गोंयकारांचेर येतली. मोटरसायकल पायलट, रिक्षावाले, टॅक्सीवाल्यांचेर की गाडी दवरता, चावी दवरता आनी आमी वता, आमचे कडेन 5,000 10,000 पयशे भरपाक पयशे ना. अशी परिस्थिती गोंयच्या प्रजेचेर येवपाची आसा. म्हणजे अशा पद्दतीचें आज हें सरकार चलता. आमी पळयलें CZMP प्लॅना वेळार पळयलें आमी पब्लीक हियरींग रवींद्र भवनांत पब्लीक हियरींग जालें. हांव आनी रेजिनाल्ड गेल्लो, ताचे पयलीं विजयी गेल्लो, इवन चर्चिल आलेमांवूय थंय आशिल्लो. आमी पळयत जाल्यार थंय कितें भायर 2-2.5 हजार लोक भायर आनी भितर 50 लोक भितर आनी वी कॉल इट ए पब्लीक हियरींग. आमी सांगला पब्लीक हियरिंगाचो अर्थ कितें? पब्लीक हियरिंगाचो अर्थ ईच एंड एवरी पर्सन हॅज ए रायट टू कम एंड लॉज हिज प्रोटेस्ट. आनी तुमी भितर 50 हे पब्लीक हियरींग हे प्रायवेट हियरींग काय कितें असो प्रश्न आहे. म्हणजे
अशी परिस्थिती आज ह्या गोंय राज्याच्या मुखार उभी राविल्ली आसा. आमी आतां जितल्या कडेन भोंवल्या, हावस टू हावस भोंवल्या, सगळे कडेन रिस्पॉन्स अत्यंत बरो आसा. लोक म्हणटात बरें जाता, बरें केलें तुमी सगळे जावन एकठांय जावन केलें तें. आनी लोकांक एक कॉन्फिडन्स आसा की लोक म्हणटात तुमी रावा, आमी फाटल्यान आसात, आमी सपोर्ट करतात. वतान आज जी हांकां ज्या पद्दतीन हांची भाशा चलता, ज्या पद्दतीन हांचे वेव्हार चलता, ज्या पद्दतीन प्रजेचें आयकूनच घेवप ना. म्हणजे आज पळयतालो हांव सगळे टॅक्सीवाले रस्त्यार आहेत. आमी तेन्ना एसेंब्ली भितर बाब रिजनल हाडला, आमी सगळ्यांनी एक जावन आवाज उठयलो की हे करनाका, गोंयचो टॅक्सीवालो काबार जातलो हातूंत भितर. आनी आज तीच परिस्थिती आयल्या. आतां सगळे टॅक्सीवाले रस्त्यार येवपाचे आसा अशी परिस्थिती आसा. आनी सरकाराक पडून गेलें ना. कोणाक तरी भायल्यान हाडून कितें करून ते हें करून ते तांचो फायदो करपाचो अशे पद्दतीचें धोरण आज चालू आसा. आमी पयर विधानसभेंतूय पळयलें, कोळशाच्या ब्लॉकाचेर केदो व्हडलो बोवाळ जालो आमी पळयलें. रिप्लाय विधानसभेत विड्रॉ कर रिप्लाय एकदा दिलो की नॉर्मली केन्नाच विड्रॉ करना, दिवना जाल्यार पोस्टपोन करता. पूण तो रिप्लाय विड्रॉ करपाचो प्रयत्न जालो. पण अशा परिस्थितींत आज संपूर्ण गोंयांत एज्युकेशनाचें राज्य जालां अशें दिसता म्हाका. आजच वाचतालो हांव सकाळीं पार्ट टायम टिचर्स त्यो रस्त्यार आसा. तांकां कितले एश्योरन्स दिल्ली प्रत्येक चीफ मिनिस्टरान गेल्ल्या 10 वर्सांत आज पर्यंत फुलफील जालें ना. म्हणजे सगळे वटेन वातावरण अशें आसा की प्रजेक आज रस्त्यार येवचें पडटा, त्या शिवाय पर्याय ना. आनी म्हणून अशा वेळाचेर एक मॅसेज आमी लोकांक दिवपाक शकता की आमी प्रजेचे बरोबर रावतले. वी वील बी पिपल्स व्हॉयस, नॉट ओन्ली इन द एसेंब्ली, इवन अदरवायज. आनी प्रजेचो आवाज घेवन आमी मुखार वतले अशें एक स्पश्ट आश्वासन आमी मडगांवच्या लोकांक दिवपाक. आज सगळ्या गोंयांत सगळे कडेन एक एक्सपेरिमेंट जाला. वास्को सगळे जाण आमचे कावन्सिलर्स, आमचे कॅन्डिडेट्स तेय एकमेका कडेन एक जावन तांणी कोऑर्डिनेशन करतात. म्हापशा सगळे जाण एक जावन एक कोऑर्डिनेशन करता. म्हापशेकाराचो एक कोट असो केला. म्हणजे सगळे कडेन असो एक एक्सपेरिमेंट चालू आसा की खंयच्याय परिस्थितींत हांकां इलेक्शनाक सारकी तांचो जागो दाखोवपाक जाय. जें कुडचड्यार जालें, जें काणकोणा जालें, आज तूं पळयतात इलेक्शनां जालीं, इतलो मोठो बोवाळ जालो, इतली मेजॉरिटी मेळ्ळी, हें मेळ्ळी तें मेळ्ळी. आनी आमी पळयलें कितें कुडचड्यार मंत्री 10 जाणां घेवन येता, सामको ओर्रात बसतात आनी मतां सात पडटा. आनी 10 जाणां येता आनी परतो वता. त्याच काणकोणा जालें. म्हणजे अशा परिस्थितींतल्यान आज राज्य वता. फक्त सरकार आसा म्हणून प्रत्येक जण प्रेशर घालप आनी तांकां आपल्या कडेन हाडपाचो प्रयत्न करप हें चल्लां. हांव परत एकदां सगळ्या सरकारी अधिकाऱ्यांक शिटकावणी दिता की सरकारी अधिकाऱ्यांनी बी नाका आशिल्ल्यो इल्लिगल ऑर्डर्स तांच्यो आयकुच्यो न्ही. ओरल दिल्ले ऑर्डर्स, ओरली सांगिल्लीं कामां तांणी इल्लिगल आसा ती करची न्ही अशी म्हजी सरकारी अधिकाऱ्यां कडेन मागणी आहा. कित्याक कितें सांगता तें आयकुचें न्ही. कायद्यान कितें आसा तें करा. म्हणजे म्हाका याद जाता की रिजर्वेशनाच्या वेळार आमकां थोड्यांनी पिश्यां काडले कोर्टान गेले. हायकोर्टाची ऑर्डर पळयतकीर मागीर सगळ्यांच्या लक्षांत आयलें. म्हणजे रिजर्वेशना खातीर सुद्दां कोर्टांत वचपाचो प्रसंग आज लोकांचेर आयलो. म्हणजे प्रत्येक गजालीक लागून आतां कोर्टांत वचप अशें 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 जालो. आनी कोर्टांत वतले जाल्यार पयशे पडटा, कोर्टांत वतले जाल्यार तुका आदवोगाद काडपाक जाय, कोर्टांत वतले जाल्यार जें काम हांवें हायकोर्टाचें डिसिजन जातकीर हांवें स्टेटमेंट काडलो की आतां तरी रेक्टिफाय करात आनी लेट अस गो अहेड म्हणून. तेंय ना, सुप्रीम कोर्टांत गेले. म्हणजे अशी परिस्थिती आज ह्या राज्यांत आसा जी हाजे पयलीं अशी केन्नाच दिसली ना. आनी म्हणून हांव सगळ्या मडगांवकारां कडेन मागतां की तांणी आमच्या पॅनलाक पूर्णपणे सहकार्य दिवचें आनी पूर्णपणे भोवमत दिवन आमच्या पॅनलाचे कॅन्डिडेट्सांक निवडून हाडचें. गोंयच्या इतिहासान अशें दाखयलां की साश्टीकार चड करून मडगांवच्यान सदांच फुडें आसतात. गोंय साल्वार करपाक गोवा रिव्होल्युशन तें मडगांवच्यान सुरवात जाली. आमची राजभास कोंकणी करपा खातीर मडगांवच्यान सुरवात जाल्ली. एनवायरमेंट साल्वार करपाक दर्या एसिडाच्या अगेन्स्ट जो कितें मुवमेंट जाला हो मडगांवच्यान सुरवात जाल्लो आहा. आज हो गोंय विरोधी आनी गोंयकार विरोधी सरकार दर हाका घरा धाडटले
जाल्यार सगळ्यांचो एकवट जाय हो एक पब्लीक सेंटिमेंट आहा. ह्या पब्लीक सेंटिमेंटाक रिस्पेक्ट करून आमी हे मडगांव सिवीक अलायन्स ते गेले खेपे आमी मडगांव सिवीक अलायन्स म्हणून मानिल्ले. हो एक यशस्वी प्रयोग हो आमी रिपीट करतात आनी तिनूय आमदार आमी लोकप्रतिनिधी म्हणून हांगाचे हे पॅनलाक सपोर्ट करतात. आतां अशें आसा की सगळ्यांक जाय की एकवट जाय म्हणून. एकवट जावन हो गोंय विरोधी आनी गोंयकार विरोधी सरकार घरा धाडचो सगळ्यांक अशें दिसता. म्हणटकर आमकां दिसता की हें जे मडगांव सिवीक अलायन्स म्हणून आहा इज द फर्स्ट सायन ऑफ टीम गोवा विच इज द ओनली फॉर्म्युला टू सेव गोवा नाव. यू हॅव टू सेव गोवा नाव. ते फाल्यां जातलें म्हणून अशें ना तें. गोंय जर साल्वार करतले जाल्यार बीजेपीक आसा थंयची उडोवंक जाय आनी हे जर उडयतले जाल्यार एकवट जाय आनी एकवट जाय म्हणून आमी एक जाल्ले आहा. हे सगळे जनतेक एक मेसेज की आमी एक आसात. एबरेशन जशी तशी आसूंक शकतात पूण ती आमच्यो पार्टी वी आर ऑल्सो रिप्रेझेंटींग पॉलिटिकल पार्टीज अँड वी आर लेजिस्लेटिवली द हेड्स ऑफ दोज पॉलिटिकल पार्टीज. So we represent the wisdom of our political party to come together to save Goa now. So we believe that this is the only formula to save Goa now is unity, and here it is in the form of Madgaon Civic Alliance. हे आमी लास्ट टाइम यशस्वी प्रयोग झालो. बीजेपीक आमी म्युनिसिपालिटी बीजेपीच्या हातान वचूंक दिली ना. सगळ्यो म्युनिसिपालिटी गेल्यो पूण ही गेली ना. म्हाका दिसता लोकांक दिसता की बीजेपी सगळे जर एक जाले देशान हो फॉर्म्युला चलूंक शकता. सगळे एक जाले बीजेपीक चान्स ना. 61% लोक तांचेर अगेन्स्ट आहा. हो फॉर्म्युला जर यशस्वी जालो जाल्यार आमी गोंयाक एक दिशा दाखोवंक पावतले अशी म्हाका खात्री आहा. Right from assembly, जावं खंयचे इश्यूचेर सोसायटी जावं खंयचे इश्यूचेर whatever maybe the difference is सद्दां हांव on behalf of my constituency सद्दां बारबर रावलें. फाटीं MP इलेक्शन जालें. MP इलेक्शना देखून काँग्रेस कॅन्डिडेट शार्दियान सपोर्ट केलो irrespective of what is the situation. So आज हे सिच्युएशना पासून इवन इन द असेंब्ली आमी सद्दां जॉयंट आमगेलें हें जालां कितें इट्स अ फायट अगेन्स्ट द रुलिंग. Now we have always been doing it. Now the situation demanded that we have a joint for this municipal elections, a joint fight. So I have also decided to, we have also joined together and आमगे बाब दिगंबरान बसून सांगलां की कोरया म्हणून. So we have said we will join together to fight the municipal elections. That's it. Question from you. Digamba, my question is, don't you think that this is an alliance which is basically a marriage of convenience under the guise of defeating BJP? This because we had a very bad experience last time round. पहिली गजाल Your alliance had collapsed midway. हे इलेक्शन हे पॉलिटिकल पार्टी डायरेक्टली फायट करना. वो विषय येता आशिल्लो इफ municipal elections were held on party symbols, on party lines. So they are not being fought on party lines, on party symbols. And if we want to defeat BJP, the same experiment which we did in 2015, we said this experiment we can do it again this year. But your experiment had failed. Our experiment did not fail. You had Our a mandate. Our experiment did In not midway. fail. Our experiment did not fail because of municipal election. Our experiment was that time somehow or other this because of after that assembly election. But there is another story which I don't have to go in. So Kamal, those such type of stories will not be repeated. Is that how this would go? See, politics is dynamic. जशें सिच्युएशन तुज्या मुखार येता तशें तुका फेस करपा जाय.
हांव सदांच पास्ट घेवन बसना. पास्ट घेवन बसलो देन आय कॅन नॉट गो एनीवेअर. म्हाका पास्ट घेवन बसल्यार खूब कितें आसतलें. सो पॉलिटिक्स डिमांड्स that it has to be dynamic. You have to face. We live in the present. I don't live in the past, nor I live in the future. I live in the present. So it is my responsibility to see that we face the present situation. Today the present situation demands that we should come to it. People also refers to past memories. Once again, I will also answer this question. For example, Glenn, if you go to see, ते स्वतः म्हणटाले हांव गोवा फॉरवर्ड वयता आनी घेता ते थोड्यांक डावट आहा ते जे मनशांक डावट आहा ऑन द लायन्स थंय जावन म्हणटा कोण गोवा फॉरवर्ड कोण डीजीपी वयता अजून देखून हांव काँग्रेस म्हाका अजून देखून बेल्ट नाका घालपाक among the juniors I am the only fellow in the party. All the juniors left. Still I am there. So it is for a cause. We are doing something for this municipality. We take every step at a step by step. If situation demands, we don't have it at that point. So it is not that. Now we have taken a step here and we are just, we are doing our best. Now when we are there, there are certain things which will not happen, which we have to learn from past mistakes. We have to admit mistakes. Why? Because mistakes are, it cannot, you require two hands to clap. Not for You require two hands. The fellow who says that there is a problem with the other hand, he is also having a problem. So we are tackling this. We will try and see how best we can avoid the next mistakes. Vijay, So what is the feedback you are getting from your field workers, the rank and file of the party, to this so-called alliance? See, I think that we should talk in the party. We have already once. Now we have already. We have No, because your partymen have filed, your Congress workers have filed. No, your Congress workers have filed nomination. At the party level, I have said that these elections are not fought on the party line nor on the party system. I have categorically said right in the beginning that we will try to work out an understanding across the state, not only in Margao. I have been instrumental. I have sat with many people in Mapsa, in Vasco, in Kankona, various places. I have sat with them with the sole intention of bringing them together. आता खंय तरी मातशें हें जावपाक शकता न्ही somewhere. So they are free to contest. तुका लागी आशिल्ल्यात मनशान एक कॅन्डिडेट हें केलें. म्हाका पळय हांव आशिष एक कंप्लेन केल्या. आशिष कांबळ हो म्हाका लागीं ना. काँग्रेस वर्कर म्हणून तो केन्ना काँग्रेसीत जॉईन जाला तें तुमी फायंड आउट कर. So they are free to contest. They free to contest elections. Whatever. These Congress workers, so The many. Congress workers म्हणजे कशें आसा? As far as policy is concerned, it was very well clearly laid down that the local leadership will take a decision. As far as Margao is concerned, we are the local leaders who have got stakes in the municipal council. आता हांव तुका सांगलें त्या विशयान आतां काणकोण पयर जालें न्ही. काणकोण आमी रिस्पॉन्सिबिलिटी दिल्ली 2-3 लिडरांक तांणी बरें केलें. तरी आसतना खंय तरी कोण वर्कर उबे रावले. That you can't help it sometimes. ते आसतलेच न्ही. ते बारीक but people will go by and large with our हे आसात बरोबर असो मेसेज वता. So that is very clear. I have moved house to house. He has also moved house to house. Reginald has also gone. So from the feedback of the people only we said that yes, we should do this. वर्कर्सांचे फीडबॅकाचेरच आमी केला. आता खंय तरी कोण तरी हर्ट आसपाक शकता न्ही. You cannot can you satisfy each and everybody? युवा साइड टू पाटण करपाक. Can you satisfy each and everybody everywhere? It is not possible. आता you are माझ्या कॉन्स्टिट्युएन्सी आसतले कोण जाल्यार कोण फायल करपाक शकता न्ही. सगळ्यांक तूं सगळ्यांक एकोमोडेट करपाक शकना. इज इट पॉसिबल? देर आर वेरियस अकोमोडेशन म्हणजे पार्टी घेवपा खातीर रेग्युलर प्रयत्न जातले काम मेळटा. I will talk to the president of our party. Request. विजय बाब ये अलायन्स अ स्मार्ट सिटी विथ अ हार्ट हें तुमी इश्यूर केल्लें आनी तितून जायतीं प्रॉमिसां दिल्लीं लायक फॉर एग्जाम्पल काब्रस्तान इश्यू सॅटलायट मार्केट पार्किंग फ्री स्पेसीस मेळपाचें आनी मेनी थिंग्स. सो कितलें देखून तुमचें मुखार गेलां आनी हाव दीस प्रॉब्लम्स डिस्पायट हॅविंग मेजॉरिटी डिस्पायट हॅविंग फूल टर्म ऑफ 5 years many problem like the parking project many projects are still incomplete or never taken up. This question can be for both also. One For the minute, government, one not minute. for you also. No, I agree. See, this is what We are not announcing a manifesto or declaring the manifesto.
keep something for the future. No, but see- wait. I have got your question. See, both our panels have separate manifestos, which in due course of time we are going to announce. Today we are announcing a Margaon Civic Alliance, which is an alliance of two parties for this 24 seats that we are contesting. Details of the manifesto we'll discuss when we come to the manifesto. No, 1 minute. First line is not about manifesto. No, you are talking about promises kept Yes. and promises not kept. Yes. All will feature in the manifesto, how we have not kept, why we have not kept, and how we are going to keep it. This alliance had promised then. This alliance is going to now tell you why we could perform, why we could not perform, and who is responsible for not delivering this when we declare our manifesto. Today we are making an appeal through you. How The people appeal is will- not to divide. This is the message. No, Nothing Vijay else. Babu, how people will. People that we will see. We also know what the people are. By the way, when Gillian is asking that what is the rank and file saying? Without rank and file saying, we don't sit together. Rank and file and the people of Goa want us to sit together. That's why we are sitting. No, manifestos are not fulfilled. How people will believe on Manifesto, your when manifesto? manifesto will announce, will tell you. I am not running away. That rank and file came into picture because some of the, even the working president has filed a nomination. That's what Sushant. Call the working. Party, Congress party, not yours. So there is non-working also. No, Congress party, you don't answer that question. It pertains to the Congress. Of course. He is the legislative party leader of the Congress, man. होय. I am the legislative party leader of my party. लोकांक खबर आहा, लोकांक सगळे लोक हुशार आसा, लोकांक खबर आसा, लोक जाणा कोण कोणाच्या बरोबर आहा, थंय आनी प्रश्न येना. आतां हांवें तुमकां सांगलें की प्रत्येक कडेन कोण तरी खंय तरी चुकलो आसता आपल्याक मेळना म्हणून. He may try to create problem. That is but that depends upon the people. I leave it to the people to judge. And as far as manifesto is concerned. गोवा फॉरवर्ड काँग्रेस जी आसा alliance ती कंटिन्यू आसतली assembly. पळय हांव परत सांगता म्हज्या तोंडाक शब्द घालनाका. इलेक्शन असेंब्लीचे इलेक्शनाची अलायन्स will be taken decision by the party leadership at an appropriate time. सारखे क्लिअरली सांगता this is a Margaon civic alliance between Patoda forward and model Margaon. Here there is no symbol of the party. This alliance has got no backing of your party, the Congress party. पळय कशें आसा Or is it only your the alliance? every level. MLA level. No, the way you are trying to explain, it appears you have no backing अरे of the हांव party. हांव खंयचे पार्टीचो मनीस तो खंयचे So पार्टीचो then you are trying to differentiate. नो that डिफरंशिएट assembly म्हणजे कशें separate and this आसा is ना ना separate. डिफरंशिएट म्हणजे कशें आसा आतां म्हापशा वी ट्राय टू ब्रिंग एवरीबडी टुगेदर whether it is MGP, whether it is NCP. In Moscow we are trying to bring everybody together. That has been effort going on. You all are not understanding the essence of this press conference. The essence of this press conference is that we are united and we are appealing to the people not to get divided. मता फोडून दिवं नाका, एकवटान बीजेपी घरा धाडया. हे आमचें हो मुद्दो तुमचे कडच्यान आमी पास करूंक सोदता. उरिल्ल्यो सगळ्यो इश्यू इलेक्शनाक 23 तारीख आज कितें 7 तारीख दीस खूब बरी आहा. आमी काय खंय धांवून वचना, आमी सदां अवेलेबल आहा. उलोवया म्हणटा. थँक्यू. काड्या मरे हात बी वयर काड. आतवयर म्हणून काँग्रेसी जालो. आतवयर म्हणून काँग्रेसी जालो. दुसऱ्याच्या कोणाचेर येना तें पळया आय ऑर्गनायज पयलीं मुख्यमंत्री सांगेल आणि सांगून म्हणजे राजू सारखं तोंड घेऊन
टेंशन लेने का नहीं, टेंशन देने राजू राजू बरे ऍक्शन केलंय. हा भितर